नमस्कार. आयज आमी हांगा बर्थडे बिचोले बर्थडे आयिल्ले आसा. आयज गेली 2-3 दीस म्हणजे जे पेरंट्स आसा तेजे कन्सर्न आसले. आयज ही बालवाडी आनी शाळा आयज हांगा मुद्दम येवपाचो मुद्दो म्हटल्यार जर आयज ह्या शाळेची आनी बालवाडीची जर तुमी परिस्थिती पळयली, आयज हांगा कितलेशे मच्छर आसा आनी ही सगळी हांगा कितली घाण भरल्या. म्हणजे ही जी बारीक भुरगीं आसा ते आमी देशाचें भवितव्य म्हणटा आनी एज्युकेशन आनी शाळेन जे आमकां शिकयता, जे टिचर शिकयता आनी भुरग्यांची शाळा बालवाडी जे स्टार्टिंगच्यान जे आमकां एक फुडें भुरग्यांक फुडें वचपाक तेंचें भवितव्य घडपाक जे मेन जो पायो आसता, आयज ही परिस्थिती अशा परिस्थितीन ही भुरगीं कशी बसता, ही पेरंट अशा परिस्थितीन भुरग्यांक कशी धाडटली हेचेर प्रश्नचिन्ह आसा. आयज जर सगळे सरावंडींग तुमी पळयले जाल्यार कितलेशे काल पेरंट्सांनी सांगले हांगा सोरोप पावता आनी खरेंच जर तुमी आयज पळयले जाल्यार कितलेशे हांगा जिवाणी आनी सोरोप आसतले. पण आयज जे सादे सादे जे नेसेसिटी आहे, जी गरज आहा, सामान्य लोकांक आपली सामान्य जी लोकां ती भुरगीं अशा शाळेन बालवाडीन धाडटा तांकां ते मोठ्या मोठ्या स्कुलान धाडूं शकना. पण आयज अशा परिस्थितीन जर हें जर आयज मूलभूत सुविधा जर हो आमदार दिवं शकना जाल्यार हो फुडें कितें कसले डेव्हलपमेंटाचें उलयता काय म्हणटा हांव. आयज हांव गोंयच्या सीएमाक उलो मारता आनी जशेंच बीजेपीचे अध्यक्ष आहात आमोनायक तांकां उलो मारता की आयज बिचोले कितें चल्लां, बिचोले कशा परिस्थितीन वातावरण आसा हेचेर प्रत्येकान लक्ष दिवपाची गरज आसा. आनी सीएमाक आवर्जून उलयता की हो आमदार हो फेल जाल्लो आसा आनी आमदाराक सांगता तूं 25/7 जे तुजे नजर आसा म्हणटा पळय, ही नजर खंय आहा तुवें लोकांक सांगपाची गरज आसा. फोन Like, subscribe, and get notified.